जे काम कंत्राटदार घेता त्या सगळ्याच कामात तांकां फायदो आसताच असो ना, तो वेवसाय केन्ना केन्ना लुकसाणूय सोंसचें पडटा. मात कंत्राटदारान दर एका कामाचो फायदो चिंतिनासतना रितसर कामां केल्यार कामां बरीं जाता, आनी अशें कंत्राटदार मेळ्ळें जाल्यार विकासाकूय गती मेळटा म्हूण PWD मंत्री निलेश काब्राल उलयले. आमी खंयच्याच कंत्राटदाराक फोर्स करिना, कंत्राटदार स्वता जावन कामां घेतात म्हणून ते मुखार उलयले. सावडे मतदारसंघात उरिल्ली सुरिल्ली कामां पुराय करतले अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार दिलें. सावडे मतदारसंघात वेगवेगळ्या कामांचो बुन्यादी फातर बसयले उपरांत ते उलयताले. हेवर सावडेचे आमदार गणेश गांवकार तशेंच थळावे लोक हजर आशिल्ले. ब्लॅकलिस्ट जे काम जे कॉन्ट्रॅक्टर घेता जो फायदो जाता अशें येवपाक जायना. मदीं मदीं फायदो जावंक शकता बिजनस तो. जशें आज खांडेकर बाबान जे आज रस्त्याचें काम करपाक जे 2015 जे आज कितलीं वर्सां जालीं ताका म्हाका दिसना कितलो फायदो जातलो. पूण एक तेणें आपणाचें एक काम घेतलेलें वकळ घेतली, आपूण काम करता फुडें सरला आनी आज तो काम करतलो, एक बरी गोश्ट. असे जर PWD कॉन्ट्रॅक्टर आमकां गोंयांत मेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी डॅव्हलपमेंट दृश्टी कडेन आमी करतले. इतलें आश्वासन दिता जी काम आमी कोणाक फोर्स करना हें काम घे म्हण. जे स्वता काम घेता, आज जो आपोलो पात्रांव पळय आसा ते दोन रस्ते ऑलमोस्ट ते तुटले वाटाचें इनॉग्रेशन आमी ऑलमोस्ट हे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचें काम घेतलें. आनी मुद्दमान एकूच सांगता की ज्यो ज्यो गोश्टी आमी हे वाठारांत करपाक जाय फाटी कांय आसचें ना, फुडेंच आसतले. आनी एक असो जो दुधसागराक वचपाक म्हाका दिसता पयर म्हाका गणेश बाबान लॅटर दिला की तो कांय कारणा लागून कोण तरी NGT गेला आनी तो दुधसागर आमकां हे वाठारांत म्हाजे मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान ते वाठारांत आमचे ट्युरिस्ट येता आनी तेंचे खातीर बरो रस्तो जावचो असो आमचे आशिल्ले. पूण थंय फुडें वचना तेणें डायवर्ट करपाचे भाग घेतला. जेन्ना तो विशय कोर्टांतल्यान सुट्टा तेन्ना तो विशय आमी फुडें घेवया. पूण तेजे खातीर गणेश बाबान सांगला की हे करपाक जाय, तें करपाक जाय, तेय आमी चालीक लायतले. आनी ज्यो ज्यो वाठारांत हे गोश्टी आसा, हांव इतलेंच मागता गणेश बाबान सांगला की मनशाचे फाटीं रावनासतना सरकारा फाटल्यान तुमी सगळें रावचे. सरकार तुमचो तुमचो म्हणलें कितें, आमी सगळे तुमचे भाशेनूच. तुमी आज मान सन्मान दिला, आज आमदार केला, कोणाक सरपंच केला, कोणाक पंच केला, कोणाक ZP केला, हे लोकांनी केल्ले आसा. आनी तेजे खातीर आमी हे काम करपाक फुडें व्हरपाचे विशय आमी घेतल्या. तर तुमचो सपोर्ट नासतना आमी घेवंक शकना. मदल्या वाडा ब्रिज पळय जो आसा तो मोडून पडलेला तुमकां खबर आहा. तेजो ऍडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिवन काल पयर केन्ना आमच्या ऑफिसांतल्यान तो हेजेर घातलो आसतलो की तेजेर वॉट्सएप प्रुफाचेर तो ब्रिज सायबान पास केला. 6,000-6,500 प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.